कार्यक्रमात गुजरात आणि महाराष्ट्र हांच्या स्थापना दिवसाच्या निमतान आमी बसल्यान आमचे मदीं आसात आमचे पूर्व अध्यक्ष तशेंच गोंय राज्याचे राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे, माचेर बशिल्ले सगळे मानेस्त, तातूंत भितर आसा ह्या कार्यक्रमाक भितर योगदान जांणी दिलां ते लता पारेख, त्याच बरोबर अनिल आनी बाकीचे हांव सगळीं नांवां घेना, कन्व्हेनर आशिल्ले आमचे राकेश अगरवाल आणि गजेंद्र सिंग, बाकीचे माचेर बशिल्ले सगळे मानेस, म्हणजे एक नांव घेतल्यार एक उरतले, म्हणजे 3 पारेखाचे घेतले जाल्यार मुकेश अग्नालेले उरतले म्हणून 2च घेतले हांवें आनी हांगसर बशिल्ले तुमी सगळे. सगळ्यांत पयलीं तुमचें हांव अभिनंदन करतां आनी अभिनंदन करतनाच तुमकां विचारता, तुमी उलयले जाल्यार जाता म्हजे कडेन, तुमी केम शो महाराष्ट्र दिनाच्या शुभेच्छा आणि सर्वांना माझ्या मनापासून अभिनंदन करताना शुभेच्छा देतो. बोला छत्रपती शिवाजी महाराज की जय, भारत माता की जय. एक भारत श्रेष्ठ भारत ही जी संकल्पना आज आम्ही सगळे गोंयान आसा, आता जग ल्हान जावपाक लागला आणि जग इतलें ल्हान जाता की आम्ही हळूहळू सगळे देशांभर जगांभर आम्ही सगळीकडे भोंवतात आणि त्याच निमतान आज आम्ही 65वा करतात गुजरात आणि महाराष्ट्राचो दिवस. पण तुम्ही आणि आम्ही त्या तरेन एकमेका भितर एकठांय जावपाक जाय, होच तातूंतलो व्हडलो हेतू आसा. कित्याक लागून हे एक भारत श्रेष्ठ भारत? आज आमच्या गोंयांत महाराष्ट्रीयन आसतले, गुजराती आसतले, रोटी बेटी सगळे जाले, लग्नाय जाली, म्हणजे गुजराती कडेन आमचे गोंयकाराचे जाले, गोंयकाराचे महाराष्ट्राचे कडेन महाराष्ट्र सगळे एकठांय आसा. भाशीक कदाचित आम्ही त्या द्विभाषिक सिद्धांताचेर कदाचित सेपरेट झाले असत. खाली 65 वर्ष झाली, पण 65 वर्सां पयलीं जरा एक मिनिटच विचार करपाक जाय. 65 वर्सां पयलीं आमी सगळे एकच आशिल्ले. तेन्ना बॉम्बे प्रेसिडेन्सी म्हणटाले, मुंबय प्रेसिडेन्सी. पण आयज जर आमी पयलीं एक आशिल्ले ते त्याच धर्तीचेर आमी आज परत कित्याक एकठांय येवंक शकना काय? म्हणून येवपाक जाय, म्हणूनच हो कार्यक्रम. आमच्या शेजाऱ्या भितर 100 वर्सां पयलींचे त्याही पेक्षा त्याच बरोबर महाराष्ट्रीयन बी आसात, जाणी गोंयच्या विकासा खातीर, गोंयच्या इकॉनॉमी भितर आणि त्याच बरोबर गोंयच्या उदरगती खातीर तांणी आपले योगदान दिल्लें आसा. हो एक क्षण आसा ह्या फाटल्या 65 वर्सां किंवा ताचे पयलींचे 100 वर्स आमकां भितर घेतलो सगळ्यांक. दुसऱ्याक सत्कार करतना विचारलो मडगांवकार आशिल्लो, हांव ताका वळखताय बीन, पण ताकाय विचारलो सन्मान करताना, हांव आमचो मडगांवचो. सगळे कळटा, भाशा कळटा, भाशा उलयता, कॉलेजीन स्कुलान वतना फ्रेंड सर्कला भितर सगळे एकमेका भितर आसात. पण तरी पण आमी खंय तरी मागीर हांव गुजराती आणि तो महाराष्ट्रीयन आणि हांव गोंयकार म्हणून पयस रावूंक जायना, आमी एक रावपाक जाय. आणि म्हणून आमी हम सब भारतीय है ह्या हांगा कोणीच श्रेष्ठ आणि कोणूच कमी ना, हांगा सगळे सर्वश्रेष्ठ आसा, सगळे सर्वश्रेष्ठ. आणि म्हणून आजच्या ह्या कार्यक्रमा भितर ज्या वेळाचेर तुमचो हांगा परफॉर्मन्स जातालो, हांव खरोखरच सांगता, दोन्ही गुजरात आणि महाराष्ट्र एक्सलंट, म्हणजे माझे कडेन शब्द नाशिल्ले. ज्या तरेन ह्या स्टेजीचेर परफॉर्म केला, गाणे कोरिओग्राफी केली आसतली, कोणे तांकां हे सगळे प्रोग्राम चॉकआउट केले आसतले, म्हणजे तांची कमिटी, ह्या कमिटीक खरें म्हळ्यार अभिनंदन करता. ताळयो मारा तांकां, जाणी ह्या प्रोग्राम करता. ताळयो मारा. मागीर जेवपाक वतले तेन्ना ते जेवणान सुद्दां खाकरा, ढोकळा आणि बरोबर त्याच बरोबर दाळ, भात, वडा पाव सगळे मिक्स आसा. म्हणजे सगळे कितें, गुजरातचो ढोकळा खालो आणि महाराष्ट्राचो वडा पाव खालो, दोन्ही एकाच पोटां वतले. सो तुमी दोघी एकच कडेन आसा गोंयान. म्हणटकीर शेवटी आमी वेगवेगळे जरी सध्या असले जाल्यार विविधता आमी एकता हो आमचो मूलमंत्र आसा. आणि त्या खातीर आमी जमले हांगा एकमेकाची वळख जावची, एकमेका हळूहळू आमचो एक भारत श्रेष्ठ भारताच्या निमित्तान भितर आमचे वेगवेगळे प्रकोष्ठ आसात. प्रकोष्ठ म्हळ्यार सेल. भारतीय जनता पार्टी हे कित्याक लागून करता, मूळ मुद्दे. आणि तातूंत म्हणून तो एक मंत्र आशिल्लो, सगळे जर एकठांय असले बरोबर आसा, एक आहे तो सेफ है. हळूहळू येतात पळय, सेफ है.
व्हडल्या मुलांनी एक आहे तो आणि बटेंगे तो जी भावना असा ती भावना एकच असा की आम्ही भारतीय असा, पण त्याच वेळाचेर विचार करपाक जाय अशें ना, सदांच विचार करपाक जाय. तो सदांच विचार करपाक जाय म्हणूनच तर आमी आसा. निवडणुको येतल्यो, निवडणुको वतल्यो, पण निवडणुकीच्या माध्यमांतल्यान दोन गजाली आमकां लक्षात दवरपाक जाय. आमी वोट कोणाक मारता, ते गोंयचे इलेक्शन मरे किंवा गोंयचे इलेक्शन मरे आमकां कित्याक पडून गेला. महाराष्ट्राचे इलेक्शन जाल्यार आमकां धाडटात. फाटल्या दिसांनी सदानंद आशिल्लो, हांव आशिल्लो, हांव ठाण्यां वचून आशिल्लो काम करपाक. गुजराताचें इलेक्शन असलें तरी आमकां धाडटा, जो मराठी भाशीक खंय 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 आसात थंय वचून आमी वतात, काम करतात. आमी कित्याक लागून वतात की भारतीय जनता पार्टीची गुडी आसा, ती गुडी अशीच फाकत रावपाक जाय, फडकत रावपाक जाय. आनी तुमची तीच जबाबदारी आसा. तुमची मातशी तरी मनान विचार करा, तीच जबाबदारी आसा. विश्वास दवरा कोणाचेर? नरेंद्र मोदीचेर. विश्वास दवरा कोणाचेर? अमित शाहचेर. विश्वास दवरा कोणाचेर? देवेंद्र फडणवीसाचेर. विश्वास दवरा कोणाचेर? डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर. जो कोण आमचो कॅन्डिडेट आसतलो, जो कोणाक आमी मुखार काडटा, ते विचार करूनच काडटा. तातूंत भितर हे हो म्हाका नाका, तो म्हाका नाका, हांवें अशें आयकलां महीने ये सुना है, महीने ये सुना है. म्हणजे कुछ नहीं सुना है, हमने सिर्फ एक ही सुना है, कमल का बटन दबाना बस. आणि ह्या खातीर तो मेसेज आसा. आणि हो मेसेज घेवपाक लागून फाटले 1.5-2 वर्सां आमी प्रयत्न करतात ह्या सगळे समाजाक एकठांय हाडपाक. खुबशे लोक कितें करता, वोटिंगाक भायर सरनात. हांव सांगता खरेंच वोटिंगाक भायर सरनात. अनेक महाराष्ट्रीयन लोकांचे आसतले किंवा आनी कोणाची नांवां थंय आसा, पण इकॉनॉमी आसतली, उदरगतीची सगळी फळां आसतली ती गोंयांनी आसात ती तुमकां. पण तुमचो अधिकारी जातली. आयुश्य म्हणजे केन्ना वतले महाराष्ट्रान म्हाका खबर ना, पण हांगा आसात. ह्या भुमी कडेन तुमी मोग केल्लो आसा, हांगासरले भुमी कडेन मोग केल्लोच आसा आणि आमच्या मनशां कडेनूय मोग करून सगळे एकठांय जाले बीन. तशें म्हणून ही जमीन तुमची, ही कर्मभूमी धर्मभूमी सगळी तुमची. तेन्ना हांगासरल्यांनी तोच विचार आसूंक जाय. त्या वेळाचेर आमकां अशें दिसता खुबशीं नांवां आसून सुद्दां आमच्या निवडणुकीच्या वेळार तो भायरच सरना. मला काय पडलं त्याचं? ते जावंक जायना. आणि ताचो फटको बसता. आणि फटको बसतकीर कितें जाता, अशें जाता आतां कमी सिटां येयली त्या वेळाचेर मागीर आमी चुरचुरताले, नरेंद्र मोदीजीक 240 बेश्टी आनी मातशी मात येवपाक आशिल्ली. कोणें केलें तर ती? आमी केन्ना केन्ना हें करता. म्हणून एक मेसेज क्लियर मेसेज वचपाक जाय म्हणून हांव तुमचे कडेन उलयलो. कारण तुमी आतां कोण गुजराती ना आनी कोण महाराष्ट्रीयन ना, जन्मान आसात, पण तुमी आतां सगळे गोंयकार आसात की ना? मागीर सगळे आमकां मेळटा, बाजारांत मेळटा, खंयचे तरी हॉटेलाचेर मेळटा, खंयचे तरी स्टॉलार मेळटा, वाटेर एकमेकांक आमी हात दाखयता, कसो आसा रे म्हणटा. मुकेश मेळ्ळो जाल्यार हांव ताका कोंकणीनूच उलयता, तोय म्हाजे कडेन उलयता. ते 3 जे आमी मेळ्ळा आमी जर बरे खबरी मारता. मित्रय आसात, सगळे एकठांय आसा. पण तो विचार मात आमचो एकठांय जायना. तो विचार एकठांय जावपाक जाय, हेच आमचें ध्येय आसा. येणाऱ्या निवडणुकीत भितर आमी मनांतल्यान काळजांतल्यान भायर सरतले आणि जी भगली गोडी जी आसा ती आमी जर फुडें व्हेल्ली आसा, हिंदवी स्वराज्याचें स्वप्न जर फुडें व्हरपाक जें केल्लें आसा त्या स्वप्नाक भितर तुमी सपोर्ट करतले. 52% आमी ध्येय दवरिल्लें आसा, तें उगीच दवरिल्लें ना. तें गुजराताक जालें. गुजराताक 52% ऑलरेडी क्रॉस जालें भाजपाचेंच मतदान. गोंय पण ते शेवटी कितें आसा, कितलें भजन कीर्तन कितें व्याख्यान केलें जाल्यार सुद्दां शेवटी मार्ग हो पोटांतल्यानच वता. उपाशी पोटी कीर्तन कोता घेना. ते आमी ताची वेवस्थाय केल्ली आसा. ती सुद्दां कितें फक्त इतलें जो ते शिवराक आसा आनी आयज मातसो ब्रेस्तार नाल्यार ते शीत हुमणी गोंयचे तेंय बीन आसतलें अशें मिक्स. आनी म्हणून तुमकां लाख शुभेच्छा. तुमकां सगळ्यांक ह्या निमतान भितर एकठांय जावपाचें जें आव्हान केल्लें आसा तें आव्हान आमी फुडें व्हरया. आनी भारतीय जनता पार्टीचो झेंडो जो देशाच्या हिता खातीर, राष्ट्रवादा खातीर आनी विचारधारे खातीर जो आमी फुडें व्हेला ताका तुमी अशेंच हात साथ दितले अशी अपेक्षा करता. म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.